स्फटिकाचं बापूय म्हटलेलं पण असा तो मनीस तो महाभयंकर फटीक मुंडलीक नाईक जो भारतीय जनता पक्ष सत्तेर येतकर जो या सरकारान अपॉइंट केल्लो कोंकणी अकादमीचेर अध्यक्ष आशिल्लो ताका 3 वर्सां पर्यंत कांयच दिसलें ना हे फटीक म्हणून जेन्ना ताचें पद गेलें ताका तेन्ना भारतीय जनता पक्ष फटींग दिसलो जो मनीस कोंकणी अकादमीची गाडी रातची 12 वरांचेर घेवन चलयता आपूण स्वता चलयता तो फटींग मनीस कारण ताका लायसन्स तेन्ना रिन्यू नाशिल्लें गाडी तेणें लिपयल्ली एक्सिडेंट जातकच आनी 4 फावटी म्हाका दिसता नावतीन मेंबर सेक्रेटरी आसतलो तो तेजो 4 फावटी ते पयशे भर म्हूण सांगले गाडी रिपेर केल्ली पयली गाडी रातची तो चलयतालो दोन बिलां सुद्दां म्हाका जाल्यार खंयच्या हितून बारांनी बिलां पळय पिता तेजी आमी बिलां खंयच लायना सरकारी हेका म्हणजे कोण पिता ते ह्या लोकांनी लासाच्या घरांत रावून दुसऱ्याचेर फातर मारपाचो प्रयत्न करचो न्ही फाल्यां आमचे चारित्र्याचेर सुद्दां उलयतले हे लोक हे महाभयंकर फुटींग आसा तेजेर आमचो विश्वास ना ह्या पुंडलीक नायकाचेर आनी इतलेंच न्ही हेजेर खूब म्हणजे हातून ताणें पयशे ते भरचे म्हूण ताका हे धाडल्या तो पयशे भरिना ताका त्या वेळाचेर लायसन्स नाशिल्लें ड्रायव्हींग जो करतालो रातचो 12 वरांचेर